दाबोळी विमानतळा सामकार आसय डोंगरी वाठारांतले दोन गाडे आनी एक गुदांव चिखली कोमुंदादीच्या लोकांनी बुधवारा मोडून उडयले. गाडे मोडचे पयलीं कोमुंदादीन कसलीच नोटीस दिवंक ना अशें गाडेकार म्हणटात. जेसीपी घालून गाडे मोडिल्ल्यान तांचे बरेंच लुकसाण जालां. हंगसर आता एक गाडो आसलेलो तुमचो म्हणटा तो कितें तरी कोणी एक बायल येयली आनी कितें शेवाळेलान मोडून उडयले, कितें एक्झॅक्ट जालें मातशें सांगशी. तिणें कांय सांगूंक ना, ती येयले तिणें डायरेक्ट येवन मोडून उडयले. तिणें तिच्या पांयां पडटा. हांव गरीब मनीस, आमकां मातशें काम करून आयज कितें रांदलां तें आमी लोकांक दिता आनी आयज कितें लॉस आसा तें आमी भरून काडटा. म्हणून ना तुमी जायते काय तुमी आपले प्लेसीर आहा म्हणपाक लागले. आमी म्हणलें मॅडम तूं आमकां एक नोटीस सांग नाल्यार एक तूं एडवान्स तुमी सांग म्हटलें आमकां एक काड म्हणून. ती म्हणटा तुमकां कांय सांगिना म्हणटा तुमी म्हणपाक ती म्हणपाक तुमी आमचे येवन जाग्यार रावल्या म्हणपाक लागले. कितें केलें तिणें लास्टाक सांगलें तिका पांयां पडटा. आमकां सामान काडपाक तरी तूं चान्स दी म्हणटा ती कांय ना. तिणें डायरेक्ट हाडली गाडी हाडली आनी सोमती मोडून उडयली. तिणें जेसीबी हाडल्यान तिणें सोमती जेसीबीन चलली. झाडां बिडां आसली व्हडली, केदी व्हडली झाडां आसली, 10-10 वर्सांची झाडां आसली तिचो सोमती मोडून उडयली. तिणें म्हाजे कडेन डॉक्युमेंट्स आसा पळय, सगळे स्लिपी आसा आमचे कडेन. हांगाचे थोडे बहुत डॉक्युमेंट्स आसा. कांय दाखोवंक ना म्हाका, कांय दाखोवंक ना तिणें ऑर्डर बी. आनी तिणें सांगलें आतां आमकां हांगा खाली करपाचे. आमी सांगता आगे सामान काडटा आमी, मातशें राव म्हटलें ना ना म्हणपाले. आमकां येत ना हेच्या दुखून घालतले आसली ती गाडी, दुखले शेवळ पडटा हे पडटले पत्रे घोवाचेर म्हाज्या. ती एक बायल येयली, बायल येयली आनी तिणें डायरेक्ट सांगलें तुमचे खाली करा. आपूण मोडटलो हे मोडपाक स्टार्ट केलें तेन्ना हांवें सामान काडून भायर दवरलें. खंयच्यान येयल्या कितें तें कांय सांगूं ना तिणें. आपूण तुवें कांय विचारूं नाका म्हणटा ती. कितें जालें मागीर? मागीर ती आनी रावंकूच ना न्हू, ती वयता ते धांवन वयताली ती रावंक ना हांगा. ना आनी कितें मोडलें, कितें केलें मोडलें? हय म्हाजे सायडीचे मोडपाक येताली इतल्यान हांवें सामान काडून भायर दवरलें. गोंयांत तयार केल्ल्या खडेगांठ फुटबॉलरां मदलो एक आल्वितो दिकुना. 33 वर्सांचो आल्वितो म्हणटा रिटायरमेंटा उपरांत कोच जातलो. हे खातीर इंग्लंडांत वचून UEFA कोचिंग कोर्स करपाचें ताणें थारायलां. पूण आनीक एक वर्स तरी आपूण फुटबॉल खेळटलो अशें हो इस्ट बंगालाचो अणभवी मिडफिल्डर म्हणटा. इस्ट बंगाल तरणाट्या फुटबॉलरांक उर्बा दिवपा खातीर फुटबॉल अकादमी सुरू करपाची आसा, ताची आल्वितोन तुस्त केली. पळयात प्रुडंटाक दिल्ली खासा मुलाखत. I have just recently started playing. I played in one of the tournaments in Calcutta, that's the IFSL, and where we have been the champions. I just resumed playing, but not to that extent what I was before. But definitely, I still believe that I can still play for 1 or 2 more years. But I don't want, you know, myself to go into that drain where people say like he's no more or something like that. But I'll try my best to give my best for the next 1 or 2 years. If not, then definitely I'm looking forward to get into coaching, which is my next, you know, stopover I would say. And you know, definitely I hope things work with me in the coaching license as well. So what are the plans of doing the license courses? Where are you heading now? In fact, I'm leaving for UK on the 18th of this month, where I'm going to take my coaching license under the UEFA. It's called the UEFA Pro license and it's the level 2. So you know, they have got some grades after that which I have to complete, maybe three or four steps more. But definitely I'm trying to take it as a very seriously. I know I could have done it in India, but I'm trying to look it in a serious note and, you know, as a future prospect, because what I believe is that our Indian coaches really need some more, you know, kind of this kind of coaching license and all to promote more Indian footballers and, you know, to the higher level. So that's the basic thing what I'm looking forward for. Right. You have played for such a long time in the club scenario here. What are the issues normally facing Indian club footballers and how is the association dealing with them? In fact I would say it's all about infrastructure. I've said it many times before as well, and I would always keep saying till the time we have the proper infrastructure and proper guidance, and you know, till then the Indian football would never go up. But yes, I would say about my club, it's not about praising my club, but then definitely as you see it in a positive note, East Bengal is coming up with a school academy, and very soon we are going to also have the academy, which is a must for all the clubs in India. बाल भवनांनी कला आणि संस्कृती खात्यान बिरेस्तारा कला अकादमीत बालोत्सव मनयलो. लहान लहान भुरग्यांच्यो वेगवेगळ्यो कार्यावळी आणि नाच पळोवपा सारखे आशिल्ले. पळयात बालोत्सव. Thank you.
तुमकां ह्यो खबरो चुकल्यो आसत जाल्यार आमच्या www.prudentmedia.in वेबसायट वा ट्विटर अकाउंट प्रुडंट गोवा वा www.facebook.com/prudentmedia फेसबूक अकाउंटाचेर मेळटल्यो. इतल्यान खबराचे तर हांगाच सोंपता. पळयत रावत प्रुडंट मिडिया. नमस्कार.